म्हजें नांव सुप्रिया गांवकर कारापुरची. 120 दीस जाले, 123 दीस जाले आणि तुम्ही दिल्ली वचून येयले. तुम्ही जे सरकाराचे देरार मारपाचे तांकां सगळे कळलें, पूण तरी ते तुमचे कडेन पावना. तुमकां ते रेलिवेंट समजना दिसता तुमकां? ते समजना काय समजता हें तांकांच खबर आसता. अशें आमी न्हू बायलो आपल्या घरान सद्याक अश्यो साद्यो आसा. आमी खरेंच आमी गोंयकार न्हू खूब सादे. मातशें कितें जालें जाल्यार सगळें हें जाता. पण जेन्ना रस्त्यार देंवतली पळय तेन्ना मात आमी चंडिका जातली. खरेंच सांगता, तेन्ना आमी खूबच भयानक जातले, भयानक रूप घेतली. तेन्ना खंय कोणाचें कितें जायत तें सांगूंक शकना आमी. तें सरकारान समजून घेवपाचें आनी सरकारान चिंतोवंकूय जाय. हे बायलांक असोच तो तळमळटलो काय आनी कितें करतलो तें सरकारान समजून हें करूंक जाय. तुम्ही सांगा तुमचे उपरांत आमी खूब आयकले कारापूरचे सारवानाचे लोकांक तो प्रोजेक्ट नाका. तुमकां कित्याक नाका आनी कितें भशेन तुमकां दिसता जातलें तें येत जाल्यार? अरे तो प्रोजेक्ट येतकीर अशें दुश्काळ पडटले त्या गांवांत, नाका नाका त्यो गोश्टी घडोवन येतल्यो. आतां तुमी बीच लायनीक पळयतात कितले ड्रग्स हें नाका नाका ते ट्युरिस्ट भायले लोक बाटल्यो घेवन बसता. फाल्यां सकाळीं अशे जे बाटल्यो घेवन बसता तेन्ना आमची चेडवां सेफ उरतली? मेन पॉयंट चेडवां सेफ उरतली आमची? ना, कोणाचीच चेडवां सेफ उरची ना. आयज ते दिल्ली पळयला ते कशे गाडयो चलयता, मारून वयतकीर ते आमचे FIR घेतले पुलीस? ना. ते पुलीस केन्ना आसता? जेन्ना जेन्ना तेंचे कोण व्हडले व्हडले मनीस आसता तेन्नाच आसता ते. जेन्ना हे जे असे क्रायम जाता पळय तेन्ना ते पुलीस नसता. तर तुमकां खबर आहा तो प्रोजेक्ट सगळ्यांक खबर आसा. आमी सांगून कांयच फायदो ना. सगळ्या लोकांक खबर आसा तो प्रोजेक्ट येतकीर कितें जातलो. फक्त लोक ओगी बसला तोंड धापून. ते वयर बसला तेज्या भयान. भयान कित्याक बसोंक जाय? कित्याक बसोंक जाय काय म्हणटा हांव? जागे जाया, आवाज उठया तुमचो. तुमचो आमदार तुमी जे निवडून हाडला आनी तुमी ओपनली सांगता तुमी BJPक वोट केलेलो म्हणून, अशी सुपरपिरियड लोक सांगता, पूण तुमी सांगता आमच्या गांवांत BJPक निवडून हाडले म्हणून. तुमचो आमदार तुमचे कडेन पावना. जो CM तुमचो सायडीले गांवांत रावता गांवांत रावता तोय पावना. ना. हे दोगांक कितें मॅसेज डायरेक्ट तुमकां? पळय तांकां सांगून सांगून आमी खूब गोश्टी सांगल्यो तांकां ते कांयच आयकोन येवंक ना. हांव म्हणटा ते MLAक तरी लक्षान येवंक जाय आसलें. हो गांव तेजो CM तो म्हणटा आपलो साखळेच गांव, ताका कारापूर लागत ना म्हणटा तो. ताका MLAक तरी कळोंक जाय आसलें. तेजो मया गांव आहा तसोच हो कारापूर गांव. मयान लोक आसा तशे कारापुरान गांव लोक आसा अशें तेणी चिंतूंक जाय आसलें. तेणी चिंतूंक ना आनी तेणी फटिंगपणां मारली. म्हणजे चिंतूंक जाय तुमी तो कसो कितलो फटींग तो. हे तुमी हांव ताका फटींग म्हणिना, पण तेणी प्रत्यक्ष दाखोवन दिलें लोकांक आपूण कितलो फटींग तो. देवळान रावन तेणी फटींगपणां उलयलीं. तशें आमी फटींग न्हू लोक. आमी सत्याच्या मार्गान आसा. सत्याच्या मार्गान आसा. तुमी हे शिकले, तुमी हे पावटी वोट करून अशें जालें म्हणून तुमी हेन्सफोर्थ जे लोक प्रॉमिसीस करता तेंचेर तुमी आतां दोळे धरतले आनी तुमी पार्टी म्हण न्हू पूण बरे मनशांक न्हू वोट दितले हेन्सफोर्थ? ऑफकोर्स आमी न्हू बरेच मनशाक हाडटलीं. अरे अशें जे करता न्हू अशें सरकार करता जाल्यार कित्याक सरकार जाय आमकां? सो आमी बरेंच कितें करतले. आनी हांव न्हू एकूच कितें सांगूंक सोदतां युथांक म्हाज्या, आयज तुमी दिल्ली उठोवन ते एका मनशाक सकयल देंवयलें न्हू. आयज तुमी शिकलेलीं सगळीं भुरगीं जागी जाय आनी इलेक्शन लडा. आमी लोक आहा तुमच्या फाटल्यान. आयज ह्यो पार्ट्यो बिट्यो आमकां कोण नाका, कोणूच नाका. तुमची पार्टी तयार करा, यूथ पार्टी म्हणून. खरें आयज तुमी यूथ पार्टी करीत जाल्यार गोंय साल्वार जातलें. कित्याक तुमी शिकलेलीं भुरगीं. फुडें सरा आनी बरें करून दाखया गोंयाचें नांव. थँक्यू.